खांडोळाच्या महागणपती देवळांत चोरी झाली। चोरांनी देवळाचे भांगर सगळे मिळून 10 लाखाच्यो वस्तू फारायल्यो। सकाळी भटजी देवळांत येतकर चोरी झाला म्हणून समजले। पुलीस फुडलो तपास करता। आरडीएक्स गोवा खातीर खांडोळेच्यान विदिता प्रभू। त्या प्रमाणे हांवें सगळ्यांक फोन करून आमी सगळे थंयच्यान भायर सरले आनी सगळे पोलिसांकय कळयले। पोलिसूय आयले, पोलिसांनी आमकां सामकें भरपूर सहकार्य करून पांच ते आयले आनी आमी ते पोलिसां बरोबर थोडेशे प्रायमरी इन्वेस्टिगेशन जे पळय जाले तातूंत आमकां सादारणशें दिसता की ते चोरी जाले म्हणजे चोरांनी पयलीं फंडपेटी पडपाची पयली ते फंडपेटये कडेन तांगेले लग्न हें जालें ना आनी मागीर आमचे गर्भकुडीचें हें फोडलें आनी भितर वचून आमचो एक गणपतीचे मुखार म्हणजे मुर्तेचेर जे पळय गोल्ड प्लेटेड सिल्वर मुकूट आसा तो दोन हात आनी एक पांय आनी ताजी प्रभावळ आसा ताजी सायडीन आनी एक गणपती आसा ताजी चांदीची प्रभावळ आसा तीय आमची ना जाल्या आनी हें अशें करून आनी फुडलें देवूळ आमी शांतादुर्गेचें आसा थंय तांणी प्रयत्न केलो पूण तें कांय तांणी फोडलें ना गर्भकूड फोडली ना किंवां तेंच्यांनी तें हें जालें ना आनी अशें करून ते पयलीं मेन दारांतल्यान आयले दार फोडून मागीर लॉक केलें फाटल्यान आनी ते सायड दारांतल्यान ते गेले शकना पूण सादारणशें दिसता की 10 लाखाच्या आसपास टेंटेटिव्हली आहा तुमचे ह्या हितूर प्रकरण सीसीटीव्ही बीन तशें कांय ना ना म्हणजे हे आसा मातशें पूण मातशें टॅक्निकल प्रोब्लेम आशिल्ले ताका मातशें चलना पूण सीसीटीव्ही कॅमेरा चालू तरी आसतना आमी एक्सपर्ट आसा तितले हाडल्या आतां ते डिव्हीआर करून तांकां आपयला